नमस्कार, हांव एडविन फेर्नांडीस। कोंकणी उलोय लंडन फुलोय। ह्या कार्यावळींत हांव म्हजी एक कविता सादर करतां। कवितेचें नांव अशें कित्याक। अस्तुरी आनी दादलो एकवट करून आपल्या कुसव्यांत रुजतल्या भुरग्याक सांबाळटात। कितलेय त्रास सोसून आपल्या भुरग्याक जल्मांत हाडटात। तरी आसतना गिन्यानान भरलेलो मनीस हें विसरता अशें कित्याक, अशें कित्याक? इतलें आसुनूय अस्तुऱ्यांक रेस्पेद ना, चलोक मेकळी सुवात ना। वेता थंयसर वायट नदर घालतात तांचेर अत्याचार, सामुहीक बलात्कार। कोणाची धू बायल भयण आवयक लासून करतात काबार अशें कित्याक, अशें कित्याक? आरे पापियानो, घातके मनशानो, तुमकांय तेच अस्तरेन जल्मांत हाडल्यात। आपले दूद पाजोवन उब दिवन वेंगयल्यात, वेंगेत खेळयल्यात, शिकोवन वाडयल्यात। आनी तुमी तेच अस्तरेक पायांची वाण समजन तिका घात कुत्तात अशें कित्याक, अशें कित्याक? प्रत्येक मनशाक जल्म एकूच पावटी। मेल्ली कूड कोणाचीच परत मेळची ना। एक दीस तुमकांय तशेंच घडत, तसलीच दुकां तुमचीय व्हावत। उपरांत रडन तुमी फायदो आसतना, तेन्ना तुमी मात विचारी नाकात, देवा अशें कित्याक, अशें कित्याक?